हाय एवरीवन, केशा हाय सोगलीं सोजमोता सोगलीं बरी हाय म्हूण देवा कृपेन. आयज हांव तेंडल्यां भाजी कोत्ता. हिचो हांवें तेंडली हाडलो हाय आनी तेंडली रांदपा मोकोडे कितें इन्ग्रेडियंट्स आहाय ती हांव तुमकां आतां दाखयतां. 2 मिडियम पियाव कातून दवरल्याय, इलोसो कांतलो नाल्ल घेयला, 2 जिते सांगो बारीक कातुरल्याय, 1 टीस्पून ओड्डीपीठ घेयला, इल्लेशें मीठ घेयला आनी इल्लीशी जिते कोथमीर कातून दवरल्या गार्निश करपा. एक तेंडल्याचे 4 लांबीन कुडके कोत्ता. सोगलीं तेंडली कातुरल्या आतां. रांदपा स्टार्ट करचे पयले म्हाका एक स्क्रिप्चर शेअर करपा जाय आसलोले. नेहमाया चॅप्टर 8 आनी वर्स 10 इंग बरयलो आहा, द जॉय ऑफ द लॉर्ड इज माय स्ट्रेंथ. जायतीं जाणां आमी जायत्या टेन्शनान आहाय, वरीजान आहाय, स्ट्रेसान आहाय, गोडे कामां स्ट्रेस, बिजनेसा स्ट्रेस, घरां स्ट्रेस ओ कितें दुयेंस आहा कोणाक तेचें स्ट्रेस आमी घेवन आसताय आनी आमगेलें खाडीस आमगेलो आत्मो एकदम दुखेस्त जालो आसता. आयज हांव सोगल्यांक एनकरेज करपा सोदिता हे देवागे उतराचो, द जॉय ऑफ द लॉर्ड इज माय स्ट्रेंथ. द जॉय ऑफ द लॉर्ड इज आवर स्ट्रेंथ. कितलेंय टेन्शन आसूं, कितल्योय वरीज आसूं, देव आमगेलो स्ट्रेंथ, देव आमकां ती जॉय दिता. हांव जाणा इट इज डिफिकल्ट जेन्ना आमी स्ट्रेसान वयताय, वरीज आहाय, कसले प्रॉब्लेम आहा, इट इज नॉट इजी टू बी जॉयफूल. पूण आमी ट्राय करपा जाय देवागे उतराचे बिलीव कोन, देवागे उतराचे फोकस कोन. द जॉय ऑफ द लॉर्ड इज आवर स्ट्रेंथ, बिकॉज देव आमकां स्ट्रेंथ दिता, देव आमकां पावर दिता जोयती वोन जावपाक. हें सोगलें स्ट्रेस आहा, सोगल्यो वारीज आहाय तेंचे वयर आमकां जोयती वोन जावपाक देव आमकां पावर दिता आनी तेगेले स्ट्रेंथ दिता. ट्रू जॉय आमकां हाली देवाक वयच्या मेळटा, देवागे उतराक वयच्या मेळटा. जितले पाटी आमी देवागे उतर वाचताय, जितले पाटी आमी बिलीव कोत्ताय देवागे उतर बरयलो आहा तेजे आमी बिलीव कोत्ताय, त्या दोना आमगेलें जितलें स्ट्रेस आहा, जितल्यो वरीज आहाय त्यो डिसपियर जातल्यो. सो आमी सोगलीं आज रिजॉयस करुया आनी जॉयफूल रावया. आतां आमी रांदपाक स्टार्ट करुया. तेल घाता चोय, पियाव घाता. पियाव फ्राय जाला, तितून हांव आतां जिते सांग घाता आनी इलोसो ओड्डी पिठो. आतां तेंडली एड करता. इल्लेशें मीठ उडयता. बंद केलें हांवें आनी तेंकां हांव उदक घायनासतना 15 मिनट्यो स्लो फ्लेमीचेर कूक करतलें आनी तेजे उपरांत नाल्ल घातलें. 15 मिनट जाले. आतां ओपन करता. सो तेंकां उदक घायनासतना कांय बरें जालें. आतां तितून हांव नाल्ल एड करता. पोतून बंद केलें. एक 5 मिनट हांव तेंकां कूक करतलें. तो नाल्ल घायल तो कूक जावपुऱ्या आनी तेजे उपरांत तेंडली रेडी. ही तेंडली एश कोन्न रांदपाची मुगे स्टायल. तुमगेली डिफरंट स्टायल आहा आसतली, म्हणल्यार आमकां हे भाशेन रांदून तेंडली खावपाक लायक. तेंडली रेडी. आतां तेंकां हांव बोलांत काडटा. आमगे तेंडल्या भाजी रेडी. तेंची हांव इल्लीशी कोथमीर घालून गार्निश करता. आतां सोद्दां भाशेन हांव सोगल्यांक तुमकां आमंत्रण दिता आमगेर जेवपा येवपाक. गॉड ब्लेस यू ऑल.